आमचे लीडर श्री राहुल गांधी जे टायम एंड अगेन आवाज उठयत आसा की ह्या देशान त्या प्रत्येक नागरिकाक जो अधिकार आसा, जे संविधानाच्या भितर प्रत्येक देशाच्या नागरिकाक जो अधिकार आसा, तो अधिकार हे सरकार केंद्रातले तशें राज्यातले लोकांचो आवाज दामपाचो प्रयत्न करता. संविधानाच्या फ्रेमा भितर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडियान आमकां अधिकार दिला की जे रॉंग डुईंग जातात, जे जनते पासत ज्यो चुको जातात, ते जनते मुखार हाडपाक आमकां एक रायट दिल्लो आसा, आमकां एक अधिकार आसा. आणि जे जे चुको हे सरकार करतले, जे जे भ्रष्टाचार करतले, जे जे स्कॅम करतले, ते आमी जनते मुखार हाडटले. आतां म्हाका एक समजना की आज आमकां कॅश फॉर जॉब स्कॅम हाजेर आमी जेन्ना प्रोटेस्ट केलो तेन्ना सरकार आमचो आवाज दामपा पळयता. मुख्यमंत्री भिला की कोणाची नांवां भायर येतली, स्वताची येतली, ताजी नंबर 2ची येतली, काय ताजे कॅबिनेट मंत्र्याची येतली, काय ताज्या अध्यक्षाची येतली, हें ताका सगळें खबर आहा. म्हणून तो आज आमचो आवाज दामपाचो प्रयत्न करता. आमकां अंडर द न्यू IPC म्हळ्यार ओल्ड 151 आमकां तांणी डिटेन केले. हांगा हाडून आमचे सगळे हेजे डिटेन जाल्ले लोकां कडल्यान पर्सनल बॉन्ड घेतला आनी आमकां 6 म्हयन्याची रिस्ट्रिक्शन घातला की आमी पणजेच्या ज्युरिडिक्शनान आमी असल्या प्रकारचो प्रोटेस्ट कसलोच आमी करप ना. आतां म्हाका ह्या गोंयच्या जनतेक विचारपाक जाय की तुमचे प्रश्न, तुमचेर जे अन्याय जाता ते आमी ह्या सरकाराक घेराव घालून तुमच्या मुखार हाडटात. हातून आमचो गुन्यांव आसा. जर तर संविधाना भितर जर आमकां तो रायट दिला की तुमचेर जो अन्याय जाता हो जनते मुखार हाडप हो आमचो अपराध, ताका लागून आमचो आवाज दामपाचो प्रयत्न करता. आमी हाजेर आमची जी लिगल ओपिनियन, आमची लिगल टीम जी आसा ताजेर आमी हाजेर वी वील टेक सल्लो घेवन वी वील चॅलेंज दीस ऑर्डर. सरकार म्हाका समजना की सरकार संविधानाच्या वयर आसता काय संविधान सरकाराच्या वयर आसता. संविधानान जो आमकां अधिकार दिला तो आमकां आमचो अधिकार मेळपाक जाय. सरकार आपली यंत्रणा यूज करून, आपले ऑफिसर बाकीचे सगळ्यांक यूज करून जनतेचो आवाज दामपाक शकना. 6 म्हयने तुमी आमचो आवाज दामपाक शकचे ना. वी वील चॅलेंज इट. तुम्ही आज आमचो आवाज पणजेन दामलो, आमी पणजेच्या भायर वचून करतले, पुराय गोंयभर करतले. पळोवया तरी दोतोर प्रमोद सावंत काँग्रेस पक्षाचो आवाज खंय खंय दामतलो तेंय आमकां पळोवपाक जाय. हे जे पळय कोण जे धरल्या आनी जाणी ह्या लोकांची नांवां दिल्या की आमी अमूक मनशा कडल्यान पयशे घेतले आनी ताका कामाक लायलो, ही नांवां जाहीर कर. गोंयच्या जनतेक कळुनी की कोणे पयशे घेवन जॉब घेतिल्ले आसा, खंयच्या डिपार्टमेंटान पयशे घेवन जॉब घेतिल्ले आसा. म्हाका दिसता एक फ्री एंड फेर एक हाजेर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी जो गोंयचो युवक आसा, जो आज नोकरेक लागून तळमळटा, ज्याची आज फॅमिली आवय बापूय भुरग्याक त्रास काडून जो शिकयता आनी शिकून जातकीच भुरगो जेन्ना जॉबाक लागून जेन्ना भायर वता तेन्ना तांकां हे अन्याय सोंसचे पडटा. दुर्दैवाची गोष्ट की येदो व्हडलो स्कॅम जाला जाचेर आमी आवाज उठयलो जाल्यार हो मुख्यमंत्री आमचो आवाज दामपाक पळयता. आमी काँग्रेस पक्ष आमचो खासदारान पार्लमेंटाकूय हाजेर तो हे मुखार हाडटलो. आनी हांव सगळे आमचे काँग्रेस पक्षाचे, आमचे उत्तर गोंयचे अध्यक्ष, आमचे यूथ काँग्रेसीची सगळी पुराय टीम, NSUIची पुराय टीम, आमचे NSUIचे गोंयचे इन्चार्ज जे आज हांगा आयल्यात, आमच्यो महिला
ज्यो आज हांगा आसा आमच्यो ब्लॉक अध्यक्षा, आमच्यो JBMच्यो आनी खास करून आसगांवच्यान आयिल्ले आमचे जाणटे, ते आज हो जो अत्याचार ह्या गोंयकाराचेर जो जाता वो आज तांच्यान पळोवपाक जायना. आनी ह्या सरकारान असले आमचे वडील जे आज प्रत्येक गोंयकाराच्या युवकाच्या भविश्याक लागून ते आज मुखार सरिल्ले, असल्या लोकांक सरकारान आज आवाज दामपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. तुम्ही कितले प्रयत्न केले, आमचो आवाज बंद जावचो ना. आमचो आवाज हो गोंयकाराचो आवाज. आणि जर गोंयच्या जनतेचे जर तर रायट्स प्रोटेक्ट करपाक जाय जाल्यार तुम्ही आमकां भितर सुद्दां उडयले आता, पूण आमी आमचो आवाज बंद करचे ना. सर जे बॉन्ड आहा पळय एडिशनल कितें मेन्शन केल्लें आहा? हांवें तुका सांगलें तशें की सद्या आमी पर्सनल बॉन्ड घेतला आनी आमचेर 6 म्हयन्याची ताणी रिस्ट्रिक्शन घातला. पणजे सरावंडींग आमी कसलोच प्रोटेक्ट करप ना. सो म्हाका विचारपाक जाय, सरकार संविधानाच्या वयर काय संविधान सरकाराच्या वयर? हे प्रत्येक गोंयच्या जनतेन आज हाजेर चिंतपाक जाय की आज आमी कित्याक आयिल्ले, कित्याक हो सरकार आमचो जॉब स्कॅमाचेर आवाज दामपाचो प्रयत्न करता. कित्याक 6 म्हयने गेले म्हणटकीच तुमकां दिसता लोक विसरतले? पणजेन तुमी आमचो आवाज दामला आसतलो, आमी आतां पणजेच्या भायरूय वचून हे उक्ते करतले. अमित भाऊ आम्ही पळयले 23 जाणांक डिटेन केल्ले. कॅप्टन सो दुर्दैवाची गोष्ट की एक लोकप्रतिनिधी ज्या 20 मतदारसंघाच्या लोकांनी ताका निवडून दिल्ल्या लोकप्रतिनिधीचेरय तुम्ही आज डिटेन करून ताचो 6 म्हयने आवाज दामपाचो प्रयत्न करता. म्हाका दिसता हाच्या पेक्षा दुर्दैवाची आनी कांय गोष्ट ना. कॅप्टन सर म्हाका दिसता आमच्या अध्यक्षान ऑलरेडी सगळें सांगलां. हांव फक्त एकूच सांगता, द फायट इज ऑन. हे पळय कितें अन्याय जाल्लो आसा गोंयच्या युथांचेर जॉबांक लागून, हें जें करप्शन चालू आसा हाचेर आयज काँग्रेस पार्टी म्हूण येवंक ना. आमी काँग्रेस पार्टी गोंयचो आवाज म्हण आयल्या. गोंयचो आवाज आमी लोकांचो, हें पळय सगळे अन्याय अत्याचार जाल्लो आसा तो रेज करता. आनी तो तर आमी लोकां फुडल्यान हाडना जाल्यार खंय ना खंय हो सरकार करीत रावतले असले अत्याचार. तो हांवें सांगलां पळय तशें फायट इज ऑन. फायट हॅज जस्ट बिगन. ही सुरवात जाल्ली आसा. हाचे फुडें जितले तांचे कारनामे आसा पळय ते आमी फुडल्यान हाडटले लोकां फुडल्यान. अमित, तुका भितर घालतना तकली आपटली, तुजी हाती कितें लागला? जेन्ना मॉब सायकॉलॉजी आसता आनी जेन्ना पुलिसाचेर एक दबाव आसता ह्या सरकाराचो, तेन्ना थंय धक्कामुक्की जाता. सो हांवें सांगलें तशें की पुलीस आमकां भितर सुद्दां उडयत, आमकां मार सुद्दां घालूं, आमी गोंयच्या जनते पासत गोंयचे जनतेच्या अधिकार आनी तांचे रायट प्रोटेक्ट करपाक लागून ताणें सांगलें तशें आमची फायट इज ऑन. ही सुरवात जाल्ली आसा. तुमी जितलो आमचो आवाज दामपाचो प्रयत्न करतले ताच्या 4 पटीन इट वील एम्प्लिफाय. लास्ट आमच्या MP आणि आमच्या इलेक्शन सांगल्याप्रमाणे मेले तरी ह्या सरकाराक आमी सोडचे ना. जे आमच्या भुरग्या बाळाचे जॉब हे खातात आनी भायर पयशे घेवन निघतात तांकां कदापि देव शासन दिवचो ना. ह्यो आमचो आसा तो श्राप तांकां. पणजेन बंद केले तेणी आज कांयच ना. अख्ख्या गोंयान भोंवतले आमी आनी गोंयान ह्या सरकाराचेर घाण करून सोडटले. हें म्हजें सांगणें.